जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आप सभी का स्वागत है हमारे पावन वैदिक मंत्र जाप चैनल में। आज हम लेकर आए हैं श्री गणेश जी का दिव्य और चमत्कारी मंत्र, जो आपके जीवन में अचानक धन की प्राप्ति, यश, मान सम्मान और सफलता, सभी रोग, शोक और दरिद्रता का नाश करता है। परिवार में सुख, शांति और समृद्धि का वरदान देने वाला है। गणपति बप्पा के इस मंत्र जाप से आपके जीवन की हर कठिनाई दूर होगी, हर समस्या का समाधान मिलेगा और सौभाग्य का उदय होगा। वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में लिखें जय श्री गणेश महाराज और उनका आशीर्वाद प्राप्त करें। तो चलिए मंत्र आरंभ करते हैं। धन, यश और सुख समृद्धि का अनमोल मंत्र जाप। संपत्ति, सौभाग्य और शांति का द्वार खोलने के लिए इस जाप को श्रद्धा से सुने और बार बार सुने। ओम ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ओम ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ओम ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ओम ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ओम ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ओम ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ओम ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ओम ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ओम ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ओम ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ओम ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ओम ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ओम ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ओम
गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा।
ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं
फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय
श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं
गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं
श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ
ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं
फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय
वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा। ॐ ह्रीं गं श्रीं क्लीं गजवक्त्राय वरदाय श्रीं ह्रीं क्लीं फट् स्वाहा।